पिला आयिल्ली आसा टोटल हे कितले येयला 181 येयला पीट नंबर 181 ह्या वर्साचो कितले रिलीज केल्या टोटल आमी रिलीज केला 6050 रिलीज केली ओके. सो पुरू कितली आयिल्ली आनी ह्या वर्साचेर हे केल्या पुरू फक्त 68 दिल्ली 181 येयला 181 पुरू 68 आणि 181 इतलो डिफरन्स खूप डिफरंट आहे हे फाटी खूप डिफरंट आहे. आणि पोरू आम्ही रिलीज केल्ली टोटल एक्स असली आमची 7394 ओके आणि तितूंतली रिलीज केल्ली आमी 6327 ओके. सो ओनू आमी आतां रिलीज केला ही आनीक सोडपाची आसा सद्या आमी 75 पीट पर्यंत आमी सोडलेली आहा तितूंतलीच आमची 6050 जाला प्लस काप देराम जो एक बीच आसा थंय येयल्ली थंयची आमी 260 सुमार सोडलेली आसा. थंयची एक्स टोटल एक्स आसली 354 तितूंतली 354 तितूंची आमी 260 सोडलेली आहा. तुमी थंयच्यान मागीर कशें कितें करता आतां दर्या आमकां कॉल येता की अमकें अशें आसा म्हणून ओके थंयच्यान मागीर आमी आमचे TSL लेबर आसा डेली वीज लेबर ते वचून थंयच्यान आमी हाडटा आनी हांगा पिटान हांगा घालता नाजाल्यार नॅचरल येयली जाल्यार आमी थंय मागीर कावंट करता ओके कावंट करता आनी मागीर सोडटा. सो तुमी कितके दिसांनी अशी तांतयां तुमकां शुवर की डेटी बिटी बरयल्ली आसता ना डेटी अशें नासता पूण जशें वत पडटा हीट पडले तेजेर जाल्यार तेज्या वयल्यान एक तर 45 दिसान येता नाल्यार 55 दिसान येता. ओके पूण हेचो वॉच कंटिन्यू चालूच आसता डे नायट पेट्रोलिंग चालूच आसता हांगा ओके आमचे TSL लेबर आनी डेली वीज लेबर हांगा आसतात. ओके. सो हांगा टुरिस्ट बी लोक येतात तशें कित्याक टुरिस्ट आसात पूण आतां मातशें कमी आसा पयलीं प्रॉब्लेम असो तुमकां काय आसता काय ना प्रॉब्लेम सगळे हे करतात सगळी हेल्पफूल ओके. येस पूण ह्या वर्सा रिकॉर्ड ब्रेक कित्याक जालो इतलो रिकॉर्ड ब्रेक म्हटल्यार आतां येयले ते आतां आमचे म्हाजें अशें म्हणणें की बाबा आमी आतां सोडलेली पयलीं जी 2005 2006-07 सोडलेली मे बी ती येवंक शकता नाजाल्यार उदकान ज्यो बोटी घालताले लायटीच्यो आमच्यो हेज्यो आसा लायट LED नुस्तें मारता ते अंदू कमी आसा म्हणजे ना थंय सो तेज्या खातीर येवपाक शकता चड येयले अशें दिसता चड येयला त्या खातीर चड येयला पूण इतलो रिकॉर्ड ब्रेक जालो न्ही मालपे बसी मालप्यो कितें ते मालप्यो बोटी ज्यो LED लायटी फिशींग करताले रातच्यो ते आतां ह्या दिसांनी आतां दिश्टी पडना म्हणटकू तेज्या खातीर हांगा येयला अशें आमकां अशें दिसता ह्या वर्सा पूण आख्खे गोंयान रिकॉर्ड ब्रेक आसा हांगाच जाला ना हांगा चड जाला नॉर्थाकू कितें 200 सुमार कितें येयला 200 आनी हांगा कितें आमचे 220 एबाव कितें जाल्लें. ओके पूण तेजो टायमींग कितें आसता ते जेन्ना तांतयां घालपाक येतात तेन्ना म्हयनो नाजाल्यार टायमींग खंयच्या टायमार अशें येतात तुमी केन्ना पयला तेंका दिसाची येता ना पयलीं रातची येता रातची येता अच्छा ओके. सो सुशेगाद घालून मागीर ती जेन्ना घालता पळय तेन्ना ताका डिस्टर्ब करचें नासता कोणूच जावं ते डिस्टर्ब करनासतना ती सुशेगाद घालता आपली मागीर ती आपली पाखांनी हे करता पॅक करता आनी खंय घातला ती कळोंक जायना म्हणून आपले सगळे पाक करून वयता. सो त्या मार्का जेन्ना ती वयता रिटर्न तेन्ना आमी ती वयता आनी ताका तेजे पग माग आसता पळय तेजे माग जे आसा खंय येयला त्या मागार आमी वयता आनी आमी मागीर सर्च करता आनी ताका हाडून आमी हांगा सेफ्टी करता. सो आनी एकदां म्हाका सांगता टोटल आंकडो कितलो आसलो हे फावटीचो टोटल हे फावटी आंकडो आमचो टोटल एक आमची टोटल पीट आमचे म्हणजे कासय टोटल येयली 181 टोटल तेजी 17,408 एक जाली आणि तितूंतली आमी रिलीज केली 6,050 रिलीज केल्या 100%. थँक्यू. तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव अंकुश प्रकाश कारापुरकर. ओके. तुजें नांव? येसुफ पागी. ओके. सुभाष पागी.
त्यांचो टायम जो असता तातयां घालून येवपाक तो खंयचो सारको? डिसेंबर म्हयन्यान स्टार्टिंग असता, डिसेंबर टू एप्रील पर्यंत येतात. डिसेंबर टू एप्रील. आणि सांगू शकना, डेयाकूय येता नायटीकूय येता. फाटल्या फाटी डेयाकूय येयल्ली. हां दिसाची येता. ह्या फावटी दिसाची कितकी येयल्ली? दिसाची हेरा अशें दनपारच्या टायमार मागीर 11, 11:30 अशी येयल्ली आसा. सॉंग ती नॉर्मल जाता, पूण एक 11:30, 2 अशी येवप म्हटल्यार ती खूब अशें जाता. म्हणजे काय तांकां पोटान जर जालें जाल्यार ते मागीर खंय येवन घालून वयता. ओके. लागीं घालून वयता. अशें बिचार वयर येवपाक अशें जायना. हां हां इतले फास्ट आसता न्ही. टोटल कितलो आंकडो आहा म्हणटा सद्या? टोटल 181 जाला आमचे. ओके 181. तितूंतले आमी टोटल एक आमची 17,408 आसा. आणि आता सोडटा ती ही सोडटा ती आमची 65 आसा. टोटल 65 65 आहा टोटल. आतां आमी रिलीज करता ती 65 आसा.